Like, subscribe, and get notified. An accident occurred near the Polytechnique at Kakora Kurchurem after a boy fell from his vehicle and sustained major injuries. He was immediately shifted to the Community Health Center, Kurchurem, for treatment. The mishap took place due to the irresponsible work of the ongoing water pipeline project. Vehicles are getting blocked on the road due to the excavation work. There are no barricades or warning signs, and loose soil is spread on the road, making it unsafe for motorists. हांव आसा काकोडा पॉलिटेक्निका कडेन आनी आत्तां हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक भुरगो जो स्कुटरी वयल्यान पडोन तेका इंजरीज जाल्ले आसा आनी तेका 108 घालून जे कुर्चडे हॉस्पिटल आसा थंय तेका व्हेल्लो आसा. आतां हे जे एक्सिडेंट जातात पळोवंक शकतात हांगा पयलीं आमी रस्त्याची कंप्लेनी करताल्यो की रस्त्याक खडकुलो आसा म्हणून लोक पडटा म्हणून. आतां पळयात हांगा सायडीच्यान परत एकदां पायपलायन घालपाच्या कामाक लागून माती खणली गेल्ली आहा आनी हे मातयेक लागून पळोवंक शकता हांगा माती जी आसा ती सारकी रस्त्यार आसा आनी हांगा बॅरिकेड कांय ना. आतां खंय तरी हे जे प्रशासन आसा हे जे हांगा हे खणपाचें काम करता ते तेंची खंय तरी बेजबाबदारपण जे आसा हे दिसून येता. सद्याक हो जो भुरगो आसा हांगा हे जे ट्राफीक जाम जाता मातयेक लागून तशेंच हेच पळयात हे सायडीच्यान हांगा कवर मारलेलें आसा तर खंयच्यानूच वचपाक लोकांक जागो मेळना. त्या खातीर खंय तरी हांगा ब्लॉक जाता आनी अचानक गाडी फुडें येयल्ल्या कारणान लोक खंय तरी आबूज जातात आनी पडटात. शासनाक जेन्ना एक्सिडेंट जाता तेन्नाच जाग घेता काय कितें अशें मोठे प्रश्न उबे रावता. आतां पळया एक्सिडेंट जालो म्हणून ते आतां माती काडना जाल्यार हे सायडी पळयात हे सायडीन हांगा रोड वायंडिंगा खातीर कवर मारून दवरलें आसा आनी हे सायडीच्यान खणपाचें काम चालू आसा आनी रस्तो जो आसा सारको नॅरो इल्लोसो जागो मेळटा हांगच्यान वचपाक. खंय तरी लोक जे दोन सायडीच्यान भितरले जे गांव आसा थंयच्यान रस्ते आसा त्या खातीर कन्फ्यूज जाता आनी अशें एक्सिडेंट जाता. आतां हो एक्सिडेंट प्रोन जागो आसा तरी सुद्दां प्रशासनान हांगा कांयच बॅरिकेड्स लावना त्या खातीर हो एक्सिडेंट जाला. आनी खंय तरी प्रशासनान ही जी कामां करता ही खंय तरी बेजबाबदारपण करता अशें दिसून येता. खंय तरी अशीं कामां जातात तेन्ना हांगा बॅरिकेड्स लावपाची गरज आसा. सो हेजे फुड्या प्रशासनान खंय तरी जाग घेवन खंय तरी बॅरिकेड्स लावपाची गरज आसा जेणे अशें हे एक्सिडेंट जावपा ना. मेन थिंग म्हणपाक गेल्यार हांगा सध्या रोड वायडिंगाचें काम चालू आसा. ओके आनी हांगा पयलींच्यान रोड वायडिंग चालू आशिल्ल्यान हांगा फोडून दवरलें आसा. थंय काय तांच्यांनी कॉशियस रावपाक कांय घालून ना. ओके सेम हे सायडीनूय तोच प्रॉब्लम आसा. ओके सो ह्या खातीर मोस्टली भुरगे जे आसा हांगा पॉलिटेक्नीक कॉलेज आसा थंयच्यातल्यान हांगेले भायर सरप जाता. भुरगे हांगा थंयच्यातल्यान फास्ट वतात आनी गाडयो एक दुसऱ्याक ओवरटेक करपाक कोणूय ना कोणूय गडबडीन आसता. कोणूय ओवरटेक करपाच्या बोवाळान हांगा आमी खूब वर्सां जालीं हांगा एक्सिडेंट पळयता इन्क्लुडींग तो स्पीड ब्रेकर जो आसा ताच्या खातीर आमी कितलेशे एक्सिडेंट पळयले आसा हांगा. सो खंय तरी प्रशासनान तुमकां दिसता की खंय तरी हांगा बॅरिकेड्स लावपा जाय अशें? हय गरज तर आसा हरशी. हांगा फोंडकुलां जी आसा ती वयल्या वयर माती घालून दवरलेली आसा. खंय तरी कितें तरी रिबन्स लावन नाल्यार हें करून रेडियम नाल्यार अशें कितें हें करून म्हाका दिसता हें करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.